दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। भक्तीन उर्बेन तुका नावडता सोमिया, दिनवाशी काळजा उपकार मानता। जिणेंत आमच्या तुज्या विची देण्या सोम्या, कितें पाटी आमी दी। मोगन तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोसला, राखलाय सेवेन तुज्या। काळजा मनान आमकां तुवें एकवटायला, गोपान क्रिस्ता जेजूच्या। भक्तीन उर्बेन तुका नावडता सोमिया, दिलवाशी काळजा उपकार मानता। जिणेंत आमच्या तुज्या विची देण्या सोम्या, कितें पाटी आमी दी। देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यांनो, सांजुदाच्या पुंतळाक पक्षी तुमकां मोगाचो स्वागत मागता। मंगळार दिसा हांगासर जावच्या नव्यानाच्या मिसाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता। कोरोना पिढी निमती इगोरच्यो सगळ्यो बंद आसात, पुंतळां बंद आसात। ह्या संदर्भार ह्या पुंतळाक येवंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक जायना तशें जाल्यार सर फिरगस घरांक भक्ती खातीर तशेंच परगांवांत आसलेल्या भाव भयणी खातीर विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता तुमच्या खातीर ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा। खरें काळजान नितळ मनान ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावंक तुमकां उलो दिता। ह्या संदर्भात तुमच्या खातीर तुमच्या ते सवा खातीर इराद्या खातीर विशेष करून आमी मागतले हांव। अर्गान ते सवा खातीर मिस दिता फबी आनी जेसी मेंडोन्सा दोवा खातार। अर्गां मिस दिता प्रेमा पिंटो मस्कत, कुटुंबांत देवदीन जाल्यार संदेश आत्म्याक मिस दिता प्रेमा पिंटो मस्कत। प्रतिक्रिया बसोत मिस भेटयता जे आर जे पिंटो आनी कुटाम बचपे। प्रत्येक ते संवसोत मिस भेटयता आर जे पिंटो आनी कुटाम कुटुंबा संदे बचपे। तशेंच संजुदाच्या मनागर गासन भेटयता मॅटिल्डा युके कुंदापूर। देवदीन लिल्ली पिंटोच्या आत्म्याक वर्साचें मीस दिता जोकीम पिंटो आनी कुटाम मुंबय। देवदीन जोसेफ आनी क्रिस्टीन कुटिनाच्या आत्म्याक मीस दितात कुटुंबाचे संदे मुंबय। देवदीन रॉबर्ट कुटिनोच्या आत्म्याक मीस दिता कुटुंबाचे संदे अलंगार मुंबय। तशेंच 14 वर्सांचो लग्न जिविताचो उडास काडून अर्गां मीस दितात रॉनी आनी सुनिता डिसोजा डोंबिवली मुंबय। सगळ्या कश्टान वरांतलें राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां मीस भेटयतात विन्संट आनी जॉयस फर्नांडीस कुवेट। देवदीन डॅनी अल्मेडा हाच्या वर्साचो मरणाच्या वर्साचो उडास काडून मीस दिता अँटनी पिरोर आनी कुटाम घाटकोपर वेस्ट मुंबय। अर्गां जावन भेटयता कोरोना पिडेंतलें सुटका सुटवण मेळ्ळ्या पासत फ्लेवी आरानाक बरी भलायकी कोरोना तावन कोरोनाची पिडा बेगीन गूण जावन बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत अर्गां मीस भेटयता बबिता लविना आराना कुवेट। स्वीडल अरणाच्या 25 वर्सां संपूर्ण 25 आनी 6 वर्सांचो जल्माचो दीस आचरण करच्या संदर्भार देवाकर गासन भेटयता बबिता लविना अरान्ना कुवेट। 40 वर्सांचो मरणाचो उडास काडून देवदीन मावरीस डिसोजाच्या आत्म्या मीस दिता लुसी सिक्वेरा आनी कुटाम आंबोली मुंबय। अर्गां मीस दिता फ्लावियाक फ्लावियाचें लग्नाचें जिवीत बऱ्यान जाल्ल्या पासून फ्लावियाचें लग्नाचें कार्य बऱ्यान जाल्लें हृदया पासून अर्गां मीस दिता ग्रेसी डिसोजा मुंबय। तशेंच अर्गां आमी दितात जॉयस नॉर्बर्ट डिसोजा ह्या सर विरोध्या पसोत मागया आमा संबेस्तां पसोत मागया जे कोणा मागतान वसिलान सोडास करून तांचे पसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यांनो सांजुदाच्या भक्तिकांनो आयच्या देवस्तुतींत आमकां मेळचो संदेश जावन आसा तुमी पृथ्वेचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत हेरांक रूच दिवचें मीठ जावंक जाय आनी हेरांच्या काळोखांत अंधकाराच्या जिवितांत उजवाड फांकोवचें संद्र वा दिवे आमी जावंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. जायते पोटी हेरांच्या जिवितांत रूच जावचें मीठ जावंक आनी हेरांच्या जिवितांतलो अंधकार धांवसो धांवणोसो उजवाड जावचो अवकाश आमकां लाभता. तो अवकाश गळसून हेरांच्या जिवितांत उजवाड आनी मीठ जावच्याक सुमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. नितळ काळ समान आनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. इगडी बोर दोळे धांपया आमी गेल्ल्या पातकाची दूख धरया. जायते पोटी जायते अवकाश मीठ जावचें उजवाड जावचो आसलो तरी हो अवकाश आमी गळसूंक ना. ह्या मुखांतर देवा मुखार आमी पातकी जाल्ले आसा. सोमया मुखार आमी आमी खंडीत निर्भागी जाल्ले आसा. सोमया लागचें बोगसाणें मागया. काळजांत हांव दूख धरून बोगसाणें मागतल्या बोगसाणें दिवच्या तुका बापान धाडला. सुमया काकूळत कर. सुमया काकूळत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूळत कर. क्रिस्ता काकूळत कर. आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय. सुमया काकूळत कर. सुमया काकूळत कर. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. एकडी बोरदोळे धांपया आमच्या गरजां खातीर देसांवा खातीर इरद्यां खातीर विशेश करून आमी मागया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा बगे उजुतात देवा तुज्या धर्मदूता वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां भोवो केलें. ताच्या मागण्याच्या दारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बावार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर आनी अशें अख्या प्रतिमेचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वसों हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलान कोरेतघरांक बरयल्या दुसऱ्या पात्रांतले वसाप. भाव भयणीनो विस्वासी देवाच्यान हांव सांगता आमचें उतर एक घडये वय आनी तेच घडये न्हय म्हूण दिल्लें न्हय. आमी म्हणजे सिल्वानान तिमोतीन आनी हांवें देवाचो पूत म्हूण परगट केल्लो जे क्रिस्त तुमचे मदें वय सांगताच न्हय जावंक ना तो सदांच वय. देवान केल्ल्यो सकड बसवण्योय ताचे थंय वय जाल्यात. देखुनूच देवाची स्तुती करतना ताचे मारिपात आमी आमेन म्हणटा. देवूस तुमकां आनी आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान तिरासान दिता. ताणेंच आमकां तेलायल्यात आमचेर आपली मोर मारल्या आनी आमकां मेलोवंक आसलेल्या देण्याची जामिनी कसो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घाला. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या मुखामळाचो स्पर्श सर्वेस्परा तुझ्या साकराचेर फांक. तुझ्या मुखामळाचो स्पर्श सर्वेस्परा तुझ्या साकराचेर फांक. तुजी कुशी करिस्वीची देखून हांव ती पाळतां. तुज्या उतरांचें उगडापण मोतीक उजवाड आनी साद्या काळजांक समजणी दिता. तुज्या मुखामळाचो पर्ज सर्वेस पोरा तुज्या साकराचेर फांक. तुज्या आज्ञांक आशेवला लेव नासता उक्त्या तोंडान हांव उद्गारता. फाटीं परतून म्हजी काकूत कर तुज्या आप्त मित्रांक नीत जोड दी. तुज्या मुखामळाचो पर्ज सर्वेस पोरा तुज्या साकराचेर फांक. तुज्या मुखामळाचो पर्ज सर्वेस पोरा तुज्या साकराचेर फांक. हालेलुया गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नांवा होगळी कुसार्या. हालेलुया गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नांवा होगळी कुसार्या. तुमचो उजवाड दिवटे बरी मनशां मुखार परजळूं दी, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं दी आनी सर्गींच्या तुमच्या बापा महिमा दिवं दी. हालेलुया गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवा होगळी कुसार्या. हालेलुया गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवा होगळी कुसार्या. सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. भगवंत मातेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तुमी पृथ्वेचें मीठ, मीठ जर अळणी जालें तर कित्यान ताका करसाण दिवची? भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय हे कित्याकय तें उपकारना. तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या ताळवेर बांदलां तें शहर लिपून उरना. कोणीच मनीस दिवो पेटोवन कळशे बंद दवरिना, मगर घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दी. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यांनो सांजुदाच्या भक्तिकानो, हाचे सुवातेंत दोन संगती आमी पळयता, मीठ आनी उजवाड. दोनूय आमकां चड परिचय आसच्यो संगती. मिठाकी आमी वळखता, उजवाडाकी आमी जाणा. दोनूय संगती आमच्या जिवितांत चड आनी चड मापान उपकारा पडटात. उजवाड नासतना आमी जिवंक शकना, मीठ नासतना रूस नासलेलें खावंक आमी नेणा. असल्या संदर्भार मिठी भोव गरजेचें आनी उजवाडी भोव गरजेचें म्हणलें सत हांगासर आमी जाणा जाता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मीठ कितें करता? मीठ रूच दिता, रूच दिता. तुमी पळया, मीठ घालनातलें खंयचेंय नुस्तें, खंयचीय कडी ती रुचीक जायना, ती चाप्पे जाता. पूण मीठ घालिल्लें आमकां खंडीत तें रूच दिता. पूण मीठ उणें जाल्यार चाप्पे रूच दिना, मीठ चड जालें जाल्यार चड खार जाता, तें आमकां खावंक जायना. देखून मीठ आमकां भोव गरजेचें. मिठाक जायते गूण आसात. मीठ चडावत आमी रुचीक वापरता तर मीठ जायते फावटी आमी नितळ्याक वापरता. हिमसाणेची मास मासली आसत जाल्यार मीठ घालून बरें करून धुवन नितळ करता. मीठ कांय कुसनातले बरी आमी ती घालून सांबाळून दवरता. जावं पुरो मिठा घाल्ले गरे, मिठा घाल्लीं आंब्याचीं तोरां, मिठा घाल्ले आंबे, मिठा घाल्ले पाणपणोस, मिठा घाल्लीं काणिंगणां, मिठा घाल्लीं करमलां, मिठा घाल्लीं बिंबलीं, मिठा घाल्ले गरे, मिठा घाल्ले मिठा घाल्लें मांस आतां फ्रीज, आतां आमच्या घरांनी फ्रिजां आसात. आदीं आमच्या घरांनी फ्रिजां नातल्लीं. देखून आदीं आमची मालगडी मांस दुकराचें प्रती रितीन तें मांस ते मिठा घालताले. मिठा घालून पोवलेन घट्ट बांदून वयर सिंक्यार दवरताले आनी गरज पडटना तें काण्ण रांदतालीं. मीठ कुसोवंक सोडनातलें, खंयची वस्त कुसोवंक सोडिना मीठ. तशें मीठ मिठा घाल्ली मासली, सुकी मासली आमी आमी ती घेता, आमी ती खाता, आमकां चड मोगाची. आनी अशें अशें मिठा घाल्लें जायत्यो संगती आमकां मेळटात. फुलां फळां मिठा घाल्लीं आमकां खावंक मेळटा जावं पुरो. मिठा घाल्ले आवाळे, मिठा घाल्लीं अणसां, मिठा घाल्ली मिरसांग, मिठा घाल्लीं सिंटां इत्यादी आमकां जायतें मेळटा आनी तें खावंक आमी आशेता. देखून मीठ कुसोवंक सोडिना, मीठ कुटूंक पाड जावंक सोडिना. मीठ रूच दिता, मीठ नितळाय सांबाळटा. मिठाक ती सकत आसा, मिठाक ती सकत आसा प्रती रितीन खोटेपणाचेर जैत उरची, देंवसराक देंवसराक धांवडोवची आनी खोटेपणाचेर सक्तीचेर जैत उरची सकत मिठाक आसा. देखून मीठ आमी थोडे फावटी आमी आगमेतांत बरयता, थोडे फावटी मीठ बेंजार करून आमच्या जाग्यांनी आमच्या सुवातेंनी उडयता आनी दुश्ट सकत पयस सरूंक कारण जाता. मीठ माडाक घालतात आनी अशें माडाक वाळां येनातले बरी, माडाक चड ईट मेळचे बरी मीठ उपकारता. मीठ अर्थिंगाक घालतात, थंयसर गरगडो वा करंटाक कसलेंच बादक जायनातले बरी इंगळो आनी मीठ घालून अर्थिंग आमी आमच्या करंटाच्या कामाक, घराक वा बिल्डिंगाक अर्थिंग करता. अशें मिठांत जायत्यो जायत्यो संगती आमकां आमकां करच्यो त्यो दिसून येतात. जर तर मीठ ताचें करसान ओगडायलें जाल्यार तें मीठ खंयच्याकय उपकारना, उपकारना. तर जर तर मीठ ताचें करसान ओगडायलें जाल्यार तें खंयच्याकय उपकारना. इवन तें आमकां सरण करूंक रेवे बरी उपयोग करूंक आमकां जायना. देखून हो मिठाचो गूण, करसाणाचो गूण, देखून तो करसाणाचो गूण जायत्या संगतींत उपकारा पडटा म्हळ्ळें सत आमी जाणा जावंक जाय. दुसऱ्यान उजवाड, उजवाड आमकां एका रितीचो संतोश दिता, उजवाड एका रितीचें धैर्य दिता आनी उजवाड आमकां सदांच एका रितीचें प्रेरण लाभयता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसारांत वास्तविकतेंत आसचो काळोख, उजवाड तात्कालीक, काळोख परमनेंट. देखून जर तर उजवाड आमचे मदलो ना जालो जाल्यार थंयसर काळोख राज करता. सुर्यो उजवाड, जर तर सूर्य आसता पर्यंत पृथ्वेचेर उजवाड आसा, जर तर सूर्य लिपलो जाल्यार प्रकृतींत आसचो काळोख मात्र. देखून काळोख हांगासर शाश्वत आसा, पूण तो काळोख धांवणोचो उजवाड सूर्य आमचे मदें येता तेन्ना हो काळोख धांवडयता आनी तेन्ना तो काळोख सूर्य पयस चलता आनी आमकां अस्तमता, सूर्य अस्तमता तेदळा आमकां काळोख येता आनी ताका आमी रात म्हणटा. आनी दिसा उजवाडाक सूर्य आसा देखून आमकां बें दिसना आनी सूर्य अस्तमतल्या वेळार, सूर्य तो अस्तमतल्या वेळार हांगासर असो काळोख आमकां दिसून येता आनी ह्या काळोखांत भायर येवंक आमी भियेता. दिसाक दनपाराच्या 12 वरां, दनपाराच्या 3 वरांक, सांजेच्या वखता, सकाळच्या वखता धैर्यान आमी घरांतले भायर वेता, तोटाक वेता, भाटाक वेता, शेताक वेता, खंयसर वेता आमकां बी दिसना. पूण सूर्य अस्तमलो, रात आयली, काळोख जालो आनी पृथ्वीर काळोख भरलो जाल्यार आमकां घरांतले भायर वचूंक आमकां बें दिसता. कित्याक काळोख भिरांत हाडटा, काळोख आकांत हाडटा, काळोख आमकां विविध रितीच्या ओत्तडाक घालता. देखून कोणीय मनीस काळोखाक पसंत करिनात, बघा उजवाडा पसंत करतात. उजवाड कित्याक धैर्य दिता, भरोसो दिता, बळ दिता, सकत दिता, जिवीत दिता आनी तसलो उजवाड. जर तर उजवाड ना जाल्यार आमच्या जिवंक साथ दिना. हर एका रूख झाडांक, हर एका फुलां फळांक उजवाड भोव गरजेचो. जर तर उजवाड ना, अंधकार आसा जाल्यार खंयचीय रूख झाडां वाडोवंक शकनात आनी फुलां फळां जावंक जायनात. तुमी पळयतात माडा माडयेच्या तोटा मदें जर तर माड तो सोडून वेताना ताका कांय तरी रुखाचे फांटे आडयले जाल्यार माड गुंता, गुवन तो चलता उजवाडा कुशीन. खंयसर उजवाड आसा त्या कुशीन तो वाडटा. हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक उजवाड भोव गरजेचो. खंयचीय फुलां खंयचीय फळां उजवाड आसा जाल्यार तीं फुलतात, ना जाल्यार तीं फुलां नात. खंयचीय रूख उजवाड आसा जाल्यार ते वाडटात, ना जाल्यार वाडनात. उजवाड जिवी दिता म्हणल्याक रुजवाती. हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या घरांनी काळोख जाल्ल्या वेळार सुर्यो आसता पर्यंत आमकां उजवाड आमकां नैसर्गीक जावन मेळटा, प्रकृतीक उजवाड मेळटा. आनी जर तर काळोख जालो, अंधकार जालो जाल्यार आतांच्या काळार नवो नमुनेचे लायट आसात, बल्ब आसात, एलईडी बल्ब आसात, नॉर्मल बल्ब आसात, ट्यूब लायट आसात, विविध नमुनेचे लायट्स आसात, डिजिटल लायट्स आसात, आनी नमुनेचे आसात, एलईडी लायट आनी बरो आसात. आमी आमचे आमकां जाय जाल्ले लायट आमी वापरता. आदींच्या काळार आमकां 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 घरा करंट ना जाल्यार आमी चडावत वाती वापरतले, ना जाल्यार चिमण्यो वापरतले, लेंपयां वापरतले, नातल्यार गॅस लायट वापरतले. सदाच्या चडावत घरांनी चिमण्यो आसतल्यो. वो चिमण्यो जावन दी आनी आतांचे लायट जावन दीत ते आमी केदाळाय धरणीर दवरना, ते उंचल्या जाग्यार दवरता. लायट पुरा आमच्या घराच्या उंचल्या जाग्यार सिलिंगाक वा वण्टीक उमकळचें आमी पळयता. आमच्या घरांनी आदीं आशिल्ली चिमणी आमी ती सकयल कळशे पोंदा जावन दी, बागां पोंदा, मेजा पोंदा दवरिना. कित्याक थंय दवरलें जाल्यार उजवाड दिसना, तो आमी दिवटणेर दवरता, चिमणेच्या कुरार दवरता. कुरार आदीं चिमणेचे कूर आशिल्ले, चिमणेचे कूर आनी ती कुरार चिमणी दवरची आशिल्ली. ती एल्युमिनियमाची चिमणी, तांदूळ चिमणी तेल आनी ताका वात आसताली, ती घालून दवरची. ताका वयर आमची मालगडीन तगड मारताली, तगड. आनी चिमणेची चिमणी पेटतना ताची करी पेटलेली करी थंयसर अशी ती मांडून येताली, मांडून येताली आनी ती कट्टेन घालून एका एका मातयेच्या मोडकेंत आमी घालून दवरतले हांव. कित्याक आमच्या घरांनी सिमीट नातिल्ली, आतांचे बरी कॉन्क्रीट, आतांचे बरी कॉन्क्रीट सिमीट वा टायल्स ग्रायनेट मार्बल नातिल्लें. तेदोळ मातयेची धरण शेण काडचें आशिल्लें, शेणाक ही करी घालून बरी करून पुसची आशिल्ली. बेजमेंता वेळार सडा वचू ही करी पुसून आमचें घर सोबीत करतले हांव आमी. अशेल्या संदर्भार ही दिवटणेर दवरची ही चिमणी आसताली. देखून कोणीय मनीस उजवाड तो दिवटणेर दवरता, कळशे पोंदा दवरिना. ह्या संदर्भार आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत वापरचे संगती विशांत जेजू आज आमकां एक संदेश दिता. तो संगती वापरून आमकां एक संदेश दिता. तो म्हणटा तुमी पृथ्वेचें मीठ. मीठ मीठ कितें दिता? रूच दिता. आनी मीठ कितें करता? हांवें सांगलें तुमकां, नमो नमुन्याचें कामां करूंक मीठ उपकारता. तशेंच तुमी मीठ जायसे. रूच नासलेल्या जिवितांत रूच जायसे. तुमी रूच नासलेल्या जावं पुरो कोणीय तो मनीस जर तर तो निराशी आसा, तो दस्पर जाला, तो कंगल जाला, ताच्या जिवितांत रुसूच ना, तसल्या मनशाच्या जिवितांत रूच जावन तुवें जिवीत तांचें बदलय सय म्हणचें सत देवाचें उतर आमकां दिता. पळय म्हज्या मोगाच्या भोवणीनो, मदर तेरेसा पळया, तिच्या जिवितांत ती जायत्या जायत्या जाणांक रूच दिवचें मीठ जाली. अनाथ भुरग्यांक, निर्गादिकांक, विधवींक, कोडकारांक, पिडेस्तांक, गत नातलेल्या सगळ्यांकी निराशी जाल्ल्या, निराशी जाल्ल्या आपणा जिवितांत रूच नातलेल्या जिवितांत रूच दितली महान मीठ ती जाल्ली आसा. देखून तिका आज आमी मक्तीन म्हणटा मोगाची आवय मदर तेरेजा म्हणटा आमी. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, असलें जिवीत आमी जिवंक जाय. जावंक पुरो काजर जावन आयलेली पतीन आसा, आपल्या मोगाचें घर सांडून न्हवऱ्याच्या घरा न्हवऱ्याचेर विस्वास दवरून ती आयल्या. ह्या न्हवऱ्याच्या घरा तिका एका रितीन निराशा आसा, खंत आसा, बेजाराय आसा. तवळ त्या न्हवऱ्यान तिच्या जिवितांत मीठ जावंक जाय. जर तर काजर जावन आयली सून आसा, न्हवरो परगांवांत आसा आनी एकसूरपण ही सून भोगता, तेच्या जिवितांत एक निराशपण आसा, रूच नासलेलें जिवीत तिचें जाता जाल्यार सासू मायन त्या सुनेच्या जिवितांत रूच जावचें मीठ जावंक आसा. जर तर उतर प्रायेची सासुमाय आसा, उतर प्रायेची पिडेस्त आसा, तें जिवीत निराशी जाल्लें आसा, तेच्या जिवितांत रूच ना जाल्यार सुनेन जावंक जाय जिवीत दिवचें, रूच दिवचें मीठ जावंक जाय. तशेंच तशेंच पुतान आवयक, आवयन पुताक, पुताक बापायन आवयक या बापायन धुवेक, तशें तशें एकामेकाच्या कुटुंबाच्या जिवितांत आमी रूच दिवंक सगल्यां जाल्यार आमी खंडीत आमी देवा मुखार शाबासकी जोडूंक शकतले. हांव म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, रूच दितना आमी आमचें अस्तित्व ओगडयता ओगडयता. पळया निस्त्या गेल्लें मीठ, आमी मीठ निस्त्या गेल्या उपरांत आमी बरें करून किरयता आनी ताज्या उपरांत मीठ आमकां दिसना. खाली रूस मात्र आमकां रुसीचो मात अनुभव जाता. हेरांच्या जिवितांत आमी कोणाकी मीठ दिवंक कोणाकी रूस जावचे प्रयत्न करता जाल्यार आमचें अस्तित्व आमी उगडायता. थोडे थोडे आमकां कंद मेळटा, थोडे फावटी आमकां बेजाराय मेळटा, थोडे फावटी आमकां दूख मेळटा, थोडे फावटी आमकां नुकसान जाता, थोडे फावटी आमचें अस्तित्व आमी उगडायता आनी तवळ हेरांच्या जिवितांत परिणाम आमकां दिसून येता. पळया जेजू जायत्यांच्या जिवितांत रूस जावचे प्रयत्न केले आनी जेजून जायते जायत्याच्या जिवितांत विधवींच्या, निर्गतिकांच्या, कश्टतल्यांच्या, पिडेस्तांच्या, अनाथांच्या आनी रुदान करतल्यांच्या जिवितांत तो रूस जालो, रूस जालो. पातक्यांच्या जिवितांत तो रूस जालो. रूस तिणें रूस ताणें दिलें आनी रूस दिता दितना ताचें अस्तित्व ताणें उगडायलें उगडायलें आनी त्या घातकी लोकान ताका जिविशी मारलो. आनी पूण ताचें अस्तित्व ताणें उगडायलें जाल्यार ताचो परिणाम दिसून आयलो. लोकां ती रूस तो भोगे लागलो. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, खंयचेंय मीठ खंयच्या संगतीक वापरलें जाल्यार तें करगता, तें करगता, तें मायाक जाता, आपलें अस्तित्व उगडायता. पूण हेरांच्या जिवितांत मात्र रूस दिता, ताचो परिणाम खंडीत आमकां दिसून येता. तसलेंच जिवीत आमचें जावंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. उजवाड जालें तशेंच उजवाड दितना तो आपणाकच उलपायता, आपणाकच उलपायता, आपणाकच कश्ट दिता, आपणाचें अस्तित्व तो उगडायता, पूण हेरांक उजवाड दिता. जावं पुरो ती वात, जावं पुरो ती चिमणी, जावं पुरो तो सुर्यो, जावं पुरो तो नखेत्र, तें जळता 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 आनी आपलें तें आसलें सगळी एनर्जी ती उलपायता उलपायता आनी ह्या मुखांत्र तो अंधकारांतल्या लोकांक उजवाड दिता, अंधकारांतल्या लोकांचें बेद उडयता, अंधकारांतल्या लोकांचो आकांत, कवजेणी, भिरांत पयस करता आनी अंधकारांतल्या लोकांक एक जिवीत दिता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर अंधकारांत आसात, अंधकारांत असतांत आसात आनी विविधतेच्या त्या अंधकारां बली जाल्लीं सांपडलेलीं आसात, सुटका सोडवण सोडूंक आशेतात, तसल्याच्या जिवितांत आमी उजवाड जायचे. उजवाड जाताना आमी आमकांच आमी उलपायचे, आमी आमकांच आमी पेटयचे आनी अशें आमचें अस्तित्व उणें जावन येता. अशें जेजू म्हणटा, तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळ जाय. म्हणजे तुमचे उजवाडात आसलीं बरीं कामां, तुमची रूच दिवची तसलीं बरीं कामां मनशां मुखार परजळ जाय आनी तांणी हीं बरीं कामां पळोवन सर्गींच्या बापाक तुका धाडलेल्याक, तुज्या मुखांतरी बरीं कामां केल्ल्या खातीर सर्गींच्या बापा महिमा दिवची सही म्हणलें सत जेजू आमकां दिता. आज मात तेरेजाक आमी उडास काडलो जाल्यार तिचीं बरीं कामां, रूच दितलीं कामां, उजवाड दितलीं कामां तिणें मनशां मुखार परजळीत केलीं, मनशां मुखार परजळशें केलें आनी खंडीत तिचीं कामां पळोवन सर्गींच्या बापाक, सर्गींच्या पुताक, सर्गींच्या पवित्र आत्म्याक नांव वाडलेलें आसा. आजुनूय आमी नांव वाडटा. असलीं बरीं कामां आमचें तें निरंतर दिसून येसय. रूस नासलेल्या जिवितां रूस दिवचें मीठ, अंधकार आसलेल्या लोकांक उजवाड दिवचें, दही दिवचें, जिवीत दिवचो उजवाड आमी जाय जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दितना असले उतरां घाल चियोंक सुमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या हर्षिता, वेसना रंगाळ उतरांनी तुका वंदिता, संतोष भरीत काळजांनी कानी कान दिता, उल्हास भरीत गीतांनी भोपून ती दिता. घे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणी तुगे, आशीर्वाद घाल दयेन तुगे, तिचे सोबे आमकां तुगे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सत्पदवेदा देवप्पा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाघरी महिमेक आमच्या नक्या पयशे बचा आदवा सर्वेस्पर म्हणून. सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत धर्मदूत देवान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान भरून ताची सोडवण परगट करून संतोशान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें. तीच सोडवण आमच्या काळाच्या मनशांक परगट कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावं ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशां परगट करच्या. तुवें ती धर्मदूतांच्या बुन्यादीर तिरांनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दळबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पोवी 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 दळबाराचो सर्वेस्पोतू, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभव, पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय, पूण सर्गी तुका जय जय. सगळी दिंबी गेल्या भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता. जेजूचें मांस आनी रगत जावन बदलची घडी आमचें जिवीत आमचें सगळें कश्ट वावंट सोम्याच्या पांयां तळा जेजूच्या कुडी रक्ताक समर्पण दिवया. बापा क्रोसू तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी गायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याचे सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावड तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडूनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड रगत सेवतेल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या बापा साहेबा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळी ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी. तांकां तुजी इश्टगती दंतरिल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मर्या देवाच्या माया सांगाती ती सपती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुता बागेवन जुतात देव आनी सर्व गळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आजनमतीन धरना हेरांच्या जिवितांत रूच दिवचें मीठ जावं, अंधकार पयस जावन सो उजवाड जावंक देवाचो आदार आनी कृपा मागून सोमयान शिकलेलें मागणें सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमशिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशिडेंतली आमकां निवार. दे करुणे जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचें सोडून राज जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताची दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवळ चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मोग सुकृत जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. सगळी आमी दिमी घालया. हांगा पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी. आमी समेस्त तांच्या मोगान बरोवन मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली. संवसारी जिवितांत जायत्या जाणाच्या जिवितांत रूस नातलेल्यांक रूस दिल्लें मीठ जाल्ली. अंधकारांत आसलेलो हो अंधकार धांवडोन उजवाड जावचो दिवो वा सुर्यो वा उजवाड जाल्ली. ही शेळी आमी समेस्तांनी असलेंच जिवीत जिवंक, रूस नातलेल्या जिवितांत रूस जावचें मीठ जावंक, अंधकारांत जियेतल्या लोकांक अंधकार धांवडोन उजवाड जावंक उलो दितात ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फवना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. मगळ भावनो भयणीनो, क्रिस्त प्रसादाचो वेळ जेजूचें मांस आनी रगत ह्या उंड्या आनी वायना रुपार सेवंक आमकां साथ दिना. ह्या संदर्भात आत्मीक रुपान सुम्याक आमचो करून घेवचें प्रयत्न करया. अत्रेग सुकुमगार आमी सेवया. क्रिस्ताची कुडन रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. हुंडो जिवितासो उजवाड संवसारासो सोमी जेजू म्हजो. दैवी कानान पोसो आत्मिकतान बागोसो एक मात आसरो म्हजो. जेजू गवळ्या बोऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. जेजू गवळ्या बोऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. प्रार्थुया. भोमोगाळ बापा आमच्या देवा बागे उजुता देवाच्या जैत देवन मरणा पासून ह्या नव्यानाच्या दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला. तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवंत कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बरें आनी ताचे भाशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां धीर करून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भगवान जुदाच्या भक्तिकानो क्रिस्ता आपोने लाभलेल्यानो पक्षी केरे पुणशेताच्या यात्रिकानो देवा उजरी सांजूच वता तुमच्यो विनवण्यो. येया तुमी समेस पिडेस्तानो क्रिस्तान अडसल्यानो येया भरवोसो कल्लेल्यानो येया दैवीक दयाला नावडानो. भगेवन जुदाच्या भक्ती करू क्रिस्ता आपोणे लबुलल्या पक्षी केरे पुरुषताच्या यात्रिकानो देवाउजी सांजूच वता तुमच्यो विनवण्यो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भाव भयणीनो, सर्गी समसमगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बघून जुतात देव सरगारा सांत जेजूच्या जिवंतपणाच्या महिमेत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजू देव आनी संत भक्त प्रत्येक जावन आमचे मरी सर्गींची माय आमच्या मजतीन जेजू आमच्या एक मात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगाता मागया. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव, तुका आमी आमचें हें मागणें भेटयता. तुका आनी धर्म जुता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इस्ता दिसो आमी उडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचें मागणें मेळयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबांत तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या खुर्साच्या मरणाक आमचें मागणें आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा निरंतर ओगळप लाभता आनी समेस मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या भावार्थ उद्देशीन तूं आतां करोस आमच्या मदें आसाय म्हण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवास्वानी पेल्याचो करूं मोग वाडय. आतां आमी मागीर उजुता देवाच्या विनवणेन तुजे मारी बादुबारच्यो गरजो आनी अत्रेग तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरवसता. हे जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमची पातीनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी उगडाप सदां सर्वदां. आमेन. सांजुता देवा लागीं मागणें. या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदूत जावन आसलेल्या बगे उजुतात देवा, ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडून दाराचो मोवाळ मुक्त तूं जाणा जाल्लोय ताच्या सोडूनीची सुवार्ता तुवें पयस आसलेलो का गजयली. क्रिस्ताच्या मनशा कुडाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसतलो इस्तागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीस कर्स अडचणींनी सांपण निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्यांचो तूं खेरीत शिरोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरवसून ही म्हजी गरज जाणून तुज्या पुनशताक पातयेन आयलां. मगर भाव भयणीनो, इकडे बरो दोळे दांपून आमची इंतेसांवां, आमच्यो गरजो, आमची आशा सांजुदा मारी वात जेजूच्या पांयां तळा समर्पिया. जायत्या जाणांनी मागोवंक विनंती केल्ली आसा बऱ्या भलायके पासत. कोरोना पिडे वरवीं, काळजाच्या पिडे वरवीं, किडनीच्या पिडे वरवीं, कॅन्सराच्या पिडे वरवीं, जावं पुरो ते कॅन्सर, रक्ताचें कॅन्सर, हाडांतल्या साराचें कॅन्सर, जावं पुरो गर्भकुशाचें, युटरसाचें, जावं पुरो ब्रेस्ट कॅन्सर, जावं पुरो ते पोटांतलें अनकिटीचें वा पोटांतलें कॅन्सर वा विविध गळ्याचें कॅन्सर, विविध नमुन्याच्या कॅन्सरान वळवळतलीं जायतीं जाणां आसात. लंग्साच्या कॅन्सरान वळवतलीं आसात, तांणी मागूंक विनंती केल्या. किडनीचे पिडेन कश्टतलीं आसात, तांणी मागूंक विनंती केल्या. डायबेटीक पिडेन वळवळतलीं आसात, कोलेस्ट्रॉल पिडेन उडवतलीं आसात, बीपीच्या पिडेन उडवतलीं आसात, थायरॉयडान उडवतलीं आसात, आतां गांठी दुखीन उडवतलीं आसात, तशेंच जॉन्डीस पिडेन उडवतलीं आसात, आर्थरायटीस पिडेन उडवतलीं आसात, स्पंडलिटीस पिडेन उडवतलीं आसात, तशेंच डिस्क प्रॉब्लेमांत उडवतलीं आसात, तशेंच मोतीच्या पिडेन कश्टतलीं आसात, डिप्रेशनांत पडलेलीं आसात, तशेंच मानसीक ಒತ್ತಡಾंत उळवळतलीं आसात. विविध नमुने बली जाल्ली वळख जाल्ली आसात, तांचे पसून आमी मागया. तशेंच फावो ती सैरीक नासतना कश्टतलीं आसात, काजार जाल्ल्यांक चोड्याक भुरग्यांचें देणें नासतना कश्टतलीं आसात, फावो तें घर नासतना कश्टतलीं आसात, फावो तो घर जागो सोदून आसतलीं आसात, फावो तो घर जागो मोल्या मोलाक विकून आस विकूंक तयार जाल्लीं आसात. जायते जाणांक जायतीं फ्लॅटां काडोवचीं बाग फावो जावंक मागलेलीं आसात. तशेंच बरीं कामां सोदून आसात, बऱ्याच्या कामा बऱ्या कामाच्या सोदनेर आसलेलीं आसात, काम नासतना बऱ्याच्या कामार कामा खातीर सोदून आसलेलीं आसात, बऱ्या वीज पळोवन आसलेलीं आसात, परगवांत काम नासतना कश्टतलीं आसात, सारको सांबाळ नासतना कश्टतलीं आसात, कामांत अभद्रती आसलेलीं आसात, उतर प्रायेच्यांक एकसुरपण दसतलीं आसात, भुरग्यां खातीर मागूंक विनंती केल्ली आसात, युवा जाणां खातीर मागूंक विनंती केल्ली आसात, परगवांत आसलेल्या भाव भयणी खातीर मागूंक विनंती केल्ली आसात, बऱ्या कामां खातीर, बऱ्या सैरिके खातीर, भुरग्याच्या देण्या खातीर मागूंक विनंती केल्ली आसात, बरें एका संकश्टांत निवारूंक मागूंक विनंती केल्ली आसात, बरें शिकोवंक बरी मत गिन्यान चिरुकाय मागूंक विनंती केल्ली आसात, वायट संवयो बिडी सिगरेट ओडची, ड्रग्स घेवची, आम्हाला पिणे पिवची सवय सोडूंक मागून घेतलेले आसात. वायट साली समकणीत हांव सुटका जोडूंक मागून घेतलेले आसात. जायते जाण ते सवां बरोवन गेल्ले आसात. ह्या सेरचे सवां खातीर मागया, आमा समेस्तां वचून मागया. जे कोणा मागतान बसयला तांचो उडास काडया, तांचे पसून आमी मागया. सगळीं संगतां मागया. म्हज्या मतीर काळो काडना, म्हजो बाबार्थ दंडोळो पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पसतली पदवीन पयस दवंडाय. हे वर्त्या संता म्हज्या काळजाचे गुंडाय तोंड तुगोलो मारता. आशा संडलेलें बरोसो दिवचें केरी देणें तुका देवान दिलां. म्हज्या जिणयेचे कांटे कुंटे म्हज्या काळजाची गोडसाण हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ माय पसिना वा देखीत तूं म्हाका मोगान आदासून सुदारसन वर. व्हडा पातीने तुजे कडेन मागीर लोपकार तूं म्हाका जोड दी. अशें आमच्या सुमये जेजूच्या महिमेवंत नांव तुज्या मजतीन अदीक अदीक परगटलें साव. आमेन. मगळ भाव भयणीनो, आमच्या पिडेस्त भोवणा बसोत देवा लागीं आमी विस्वासान मागुया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतले आनी अनवरांतले निवार. आयक आमचें प्रार्थना. सर्वेस्परा पिडेस्त जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीची कश्टळू कर. आयक आमचें प्रार्थना सुमया. सर्वेस्परा पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकट्या नर्सांक सेवकांक पाव. आयक आमचें प्रार्थना सुमया. सर्वेस्परा सकट पिडेस्तां ताळणे आनी पातकांतले निवार. आयक आमचें प्रार्थना सुमया. सर्वेस्परा तुज्या मरेन दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी गुडयत्म्याची गठाय दी. आयक आमचें प्रार्थना सुमया. सर्गीच्या बापायच्या दिसा आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर ते समाजारी करून सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फोव करी. आमचें प्रार्थना सुमया. सर्गींच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरली ते आमी तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी वयता ती सर ते समाजारी कर म्हूण आमी मागता. आमचें प्रार्थना सुमया. मगळ बापा गांवांत तशें बरें गांवांत फावो तें काम नासतना कस तूं ज्या सर्व तुज्या भुरग्यांची काकुळट कर, तांकां बरें काम फावो कर, तांचें जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता. आमचें प्रार्थना सुमया. दयाळ बापा फावो ती जिणी संगाती संगाती मेळनासतना कस तूं ज्या सर्व आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दीस घाल, तांकां बरी जिणी संगाती व संगाती मेळोवन बरें कुटुंबाची जिवनचें देणें फावो कर म्हूण आमी मागता. आमचें प्रार्थना सुमया. सर्वेस्परा भुरग्यांचें देणें आशिल्ल्या कस काजरी जोड्याची बिरमात पाव, तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें बळ भुरग्यांचें देणें तांकां फावो कर, तांचो कुटुंबा संतोष चडय म्हूण आमी मागता. आमचें प्रार्थना सुमया. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट दिल्ल्या संवसाराचेर काकुळट दाखय, तशेंच आमच्या भारताचेर, कर्नाटकाचेर आनी इतर राज्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां हर एकल्यांक ह्या पिडेंतलें राखून वर, पिडेन वळख जाल्ल्यान सुटका सुडवून लाभय म्हूण आमी मागता. आमचें प्रार्थना सुमया. मोरये पिडेचे भलायके तुजी भुरगीं मजत मागतात, आमची मागणी आयक. नमार आनी एका कुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृत आनी बरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी वेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता. आस्कार उस्कार सून आमी तुका रुदान करता, तर तुमचे शके येते तुजे काकुळतोडे आमचेर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुस्तीचे सुदीं पळोवचे जेजू आमकां दाखय. ये दे येळी ये मगळी दुलो बी ओंकार मरये. मगळ भाव भयणीनो, पिडेस्त भाव भयणी बसोत मागच्याक त्रिंदादीक आमी मान करून सांगता म्हणया. महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, कित्याक तूं आमच्या स्कत मनशा सेम घेवचें तितलो ल्हानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा गुण करून तुवें खुशी वेली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवणदारा, कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादीन पदवेन गुण करताय. प्रार्थुया. भोवदयाळ बापा, आत्म्याच्या संकश्ट आनी मतीच्या आनी कुडीच्या पिडेनी कस्तोवच्या तुज्या साकरणी साकरणीचे दयाळ दिस्त घाल. तुवें रसिल्ल्यान तांकां नवो जीव दिवच्या बरीत कर. अशें पातकण नितळ जावन पिडे शिणेंतले गुण जावन वेगीन भलायकी जोडून फोवो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्याचें नांव आमचो आदार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. भोवदयाळ बापा, भवताच्या बुजवणदारा, तुजी मेत मेहनातली दयाळ आमी मागता. पिडे शिडेन कोसतूं ज्या तुज्या भुरग्यान तांचे राखण बडवे सदां सान समाधानान सांबाळो दीत. एकामेका सूख समजणी मनाबयत पयस करून एकामेका काळजांत बगसून चिवन तांकां तूं आदार दी. आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे देन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी. तूं दयाळ सुमी सदां संगाता राव, तांच्या आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र बेसनान तुका अर्गां दिवन दीत. जोची येत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखा मळाचो प्रकाश तुमचेर बांगोवन तो तुमकां बायपास आनी काकुळतीन वागोवं. दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बाबाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवणे प्रमाणे संवसार सरापर्यंत आमच्या संगात आसा. तो तुमचे रावून तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावन आनी तुमची राखवण करूं. देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या सिसां उजवाडान भरलें तो तुमचे तें आसचें सर वायट बसमून उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोरा बापा, सर्वेस्पोरा बापा, सर्वेस्पोरा देवा रसणारा, सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सदां वंदन तुका, सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा, सर्वेस्पोरा सदां वंदन तुका. क्रिस्ता सोम्या जेजू, क्रिस्ता सोम्या जेजू, क्रिस्ता सोम्या जेजू, सोडवंदरा, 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 सोडवंदरा सदा वंदन तुका, सोडवंदरा, सोडवंदरा, सोडवंदरा सदा वंदन तुका. सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवा रचणारा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. जेजू सोमया, जेजू सोडवंदरा, सोडवंदरा जेजू सदा वंदन तुका. पवित्र आत्म्या पराक्लिता बुजवणदारा, आमच्या बुजवणदारा सदा वंदन तुका. पवित पराक्लिता, पवित पराक्लिता, पवित पराक्लिता बुजवंदरा, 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 बुजवंदरा सदा वंदन तुका, बुजवंदरा, बुजवंदरा, बुजवंदरा सदा वंदन तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. हर जेजू, गुलाब जेजू, जेजू वरदान जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. हर गान जेजू, गुलाब जेजू, जेजू वरदान जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. अर्गान तुका सुमिया जेजू, तुका सुमिया जेजू, ओगळाप तुका सुमिया जेजू, ओगळाप तुका सुमिया, स्तुती तुका सुमिया जेजू, तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. आराधन तुका सुमिया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. मगळ भाव भयणीनो, किर्तन 147 साम 147 अशें म्हणटा. हालेलुया. कितें म्हणटा? हालेलुया. सर्वेस्पराची स्तुती करा. आमच्या देवाक किर्तन गावचें कितलें बरें, ताची स्तुती करचें कितलें सोबीत. Praise the Lord. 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 आनी सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्या नंतर कितें जाता? पापसल्लीं काळजां तो बरीं करता, पापसल्लीं काळजां बरीं करता आनी पिडेस्तांचे गाय तो बांदता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून सर्वेस्पराची स्तुती करी जेरुजालेमा, तुझ्या देवाची स्तुती कर ये शियोना, कित्याक तुझ्या दारवट्याचे आडंबे ताणें गट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां जेजू, अर्गां जेजू. अगलाप जेजू, अगलाप जेजू. स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे गीत आमी गावया. अनुदिನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ, हे गीत आमी गायतना म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो, खंडीत सुमी आमकां आशिर्वाद दिता ह्या वखता बेसांवांनी भरता आनी आमकां कृपेन भरता. देखून आमचो सुमी आमच्या मदें आसा, देखून आमी ताच्या लागीं खंडीत ताची स्तुती करूंक जाय. दिसपट्टें राखच्या सुम्याक क्षणा क्षणा कणकणांनी आमचो मोकरच्या देवाक आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया, ताची स्तुती करया. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ, ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸುದೇವ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಇರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गां जेजू उगडाप जेजू तुजे जेजू आराधन जेजू सगळ्या काळजान तुका वंदिता सोम्या तुजी स्तुती करता सगळ्या प्राणी संगता पक्षी संगता रुक्षडा संगता सगळ्या दोंगरा संगता गुड्या दोंगरा संगता न्हंयो वाळो बायो संगता दर्याच्या गरजणे संगता सगळ्या संगता मेळोवन आमी तुजी स्तुती करता सोम्या वरतो देव तो काकुळदार देव तो मोगासो देव तो आशीर्वाद दिवसो देव तुका जावं महिमा तुका जावं आराधन तुका जावं उगडाप हालेलुया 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 हाला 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 येसवे येसवे वंदन येसवे आराधन येसवे स्तोत्र हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कीर्तन 52 म्हणटा साम 52 नागड्या मनशाची गत ती भिरांकूळ पातकी मनीस जावन आसा एक नागडो मनीस कित्याक आदावन आनी हांवें पातक केल्लें तेन्ना ते आपूण नागडी आसात म्हूण तांकां भोगलें तांकां लज दिसली लज ते दोळ पर्यंत तांकां लज म्हूण भोगोवंक ना. देखून हो किर्तन म्हणटा जुलुमाच्या मनशा तुज्या खोटेपणाची कित्याक बडाई दाखयताय दुसऱ्याचो नाश करूंक तूं दिसभर मांडणी करताय दरीच्या वाकरा सारकी तुजी जीब निपूण गतख्या बऱ्या करण्या प्रास वायट तुका चड पसंद सदा प्रास फट तुका चड पसंद तुका मोग फकत नासाच्या उतरांचो तूं फटकी रे जिबे देखून देव सासनाक तुजो नाश करतलो तुका धरतलो आनी तुज्या तंबांतलो तुका काडून उडयतलो जियेतल्यांच्या देशांतलो तुका हुमटून उडयतलो. हें पळोवन नितीवंत मनशांक जिंट मारतली जिंट ते ताका आसतले आनी म्हणटले पळया असो तो देवाक आपलो आसरो करून घेनातलो तो आपल्याच ग्रेस्तकायेचेर तो विस्वास दवरून आसलो आनी आपल्या खोटेपणा वरवीं बलिश्ट जालो. पूण हांव आसा देवाच्या घरांत पाचव्या जैतुनाच्या रुखा सारको देवाच्या दयेचेर म्हजो विस्वास सासनाच्या सासनाक. हें सगळें तुवें केलां देखून हांव तुका सदांकाळ अर्गां दितलो आनी तुजें नांव बरें देखून भक्तां वचीर हांव तें परगटतलो. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पातक वळखून जिणी परिवर्तन करतल्याक सर्गींच्या रासांत असलें जिवीत मेळटलें ना जाल्यार तो देव आमकां ताच्या थंबांतलो काडून उडयतलो जियेतल्या देशांतलो आमकां हुमटून उडयतलो. देखून आमच्या पातकाची दूख धरची गरज आसा. देखून एक सुमया पळोवन दोळे धांपया आमच्या पातकाची दूख धरया आमी दूख धरया बक्षी म्हूण मागया. सोमया तुजें रगत म्हाका जिवी दिता तुजें रगत सोमया म्हजी थान बगयता तुजें रगत सोमया म्हजें पातक धुवन काडटा नितळ निर्मळ काडटा तें रगत म्हजेर शेणाय म्हजेर सारय म्हाका धुवन नितळ कर सगळ्या मेळेपणांतलो म्हाका मुक्त कर सुडका लाबय सोडवण लाबय आनी अशें एक नवें जिवीत जिवंक म्हाका आदार दी म्हूण मागया आमी मागया आमी. तुजें रगत दुस्मानातून म्हाका सुटका दिता दुस्मानाच्या पिडेंतलें आमकां सुटका दिता राखून व्हरता नव्या जिवान तें भरता. तुजें रगत जिणयेच्या झुजांत कोरोनाच्या झुजांत आमकां जैत लाबयता म्हजें रक्षण सदांच तें करता. तें आमोलीक रगत सोम्या थेलाय म्हाका थेलाय आनी त्या रक्तान म्हाका भिसय दोन नितळ कर म्हूण आमी मागया. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवी दिता तुजें रगत सोम्या तुझे रगत सोम्या अज्ञातान बागयता. अज्ञातान बागयता तुजें रगत सोम्या रगत सोम्या पातक धुवन काडटा. पातक धुवन तें काडटा नितळ निर्मळ करता नितळ निर्मळ म्हाका करता अमोलीक तें रगत आमोलीक तें रगत सोम्या म्हजेर सारय सोम्या मुझे सार पवित्र तुजें रगत पोवी तुजें रगत सोम्या मुजेर शेणाय सोम्या मुजेर शेणा आमोलीक तें रगत आमोली तें रगत सोम्या मुजेर सारय सोम्या मुजे सार पवित्र तुजें रगत पोवी तुजें रगत सोम्या मुजेर शेणाय सोम्या मुजे शेणा तुजें रगत दुस्मानातून ह्या वखता आमच्या बदकाची दूख दर्या म्हज्या बोगाच्या भावानो भयणीनो सोम्या नव्या जीवन भरता तुजें रगत जिणये झुजां जैत लाभयता मुजें रक्षण सदांच करता आमोलीक त्या रक्तान सोम्या आमोली त्या रक्ता तेलाय तेलाय म्हाका सोम्या तेलाय म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान पवित्र त्या रक्ता म्हजी सगळी पातकां धुवन काड म्हाका नितळ कर सोम्या नितळ तूं कर सोमिया आमोलीक त्या रक्तान आमोली त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोम्या तेलाय म्हाका सोमिया तुज्या पवित्र रक्तान पवित्र त्या म्हजी पातकां तूं नितळ कर नितळ तूं कर सोमिया हालेलुया आलेलुआ तुझ्या पवित्र रगत आमच्या हर एकल्याचे शणाय सोम्या खुर्सार तुझ्या पवित्र रगत तुझे खुर्सार शणायले सगळ्या वृक्षाचे शणायले त्यांचं रगत आमचेर शणाय शांतीच्या बलिदाना वेळार गोंयचे अर्ध रगत वेदीचेर अर्ध रगत मनशाचेर शणायतलो मनशाच्या बाचाव्या खातीर शेळीचे रगत इजिप्तांत दरवड्याच्या उभ्या आणि आडव्या कव्यार शणयल्लें मनशाच्या बाचाव्या खातीर तुझे रगत खुर्सार तुवें उभ्या आणि आडव्या खुर्साच्या कव्यार शणयल्लें तसं रगत आमचे शणून आमकां झूम नितळ कर शुद्ध कर सुटका लाभय सोडवण लाभय जेजू तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां तूं नितळ कर तुझ्या रक्तान आमकां सुटका लाभय तुझ्या रक्तान आमकां तूं नितळ कर तुझ्या रक्तान आमची पातकां सगळी पुसून काड हालेलुया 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 हर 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 येसवे येसवे जेजू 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 Jesus Jesus heal us heal us Lord touch us hallelujah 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 amen hallelujah hallelujah अर्गां तुका सुमये जेजू अर्गां तुका सुमये होगळाप तुका सुमये जेजू होगळाप तुका सुमये आराधन तुका सुमये जेजू आराधन तुका सुमये वंदन तुका सुमये जेजू वंदन तुका hallelujah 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 मंगळ भाव भयणीनो इकडे बरोबर परत आमी सुमयाक पळया अगंताच्या काळार आमी आसा पिडेच्या काळार मारीची पिडा कोरोनाची पिडा सगळ्या संवसारार विस्तारल्या प्रतिनिधी भारताक विशेष करून विस्तारल्या आनी संदर्भार आमी सगळे कस्तना आसा जायते कुटुंबाचे संदे आमच्या मदें मरण पावल्यात आमी दुखेस्त जाल्या ह्या संदर्भार आमी आमची आमची समर्पण करूंक जाय सोम्याक आमी उदका वयल्या बुळबुळ्या बरी देवा मुखार आमी नाना रितीचे पिडेस्त देखून आमची मागणी सोम्या मुखार उबारया आमचें समर्पण करया किर्तन 40 आनी 1 Psalm 41 म्हणटा दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजेक पावता तो मनीस करोस बागी ताच्या आकांताच्या वेळार सुरेस्पर ताका निवारता सुरेस्पर ताका राखता आनी सांबाळता संवसारान ताका सूख संतोश दिता दुस्मानाच्या फासाक सांपडोवंक ताका दिना तो पिडेन पडोन अंतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय सुरेस्परा देखून आमी हर एकल्यान म्हणूंक साय सुरेस्परा म्हजी दया करी म्हाका बरो कर कित्याक हांव तुजें विरोध पाता केला म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं वायट उलयतात तो केन्ना मरतलो आनी ताजें नांव नपेंस जातलें म्हूण चिंतात हे संदर्भार असले पिडा असले कश्ट असे आकांत आमचे जैत उरिना सावच्याक सर्वेस्परा आमकां राखून व्हर म्हूण आमी मागया आनी मागया आनी आमचें जिवीत सुमयेच्या पांयां तळा समर्पिया मागा आनी तुमी घेतल्यात कशें मागा सर्वेस्पर म्हणटा मेळ्ळा म्हूण मागा, मेळटलें म्हूण मागा, मेळ्ळांच म्हूण मागा आनी खंडीत आमकां मेळटलें. कन्नडांतलें गीत आमी गायतना प्रार्थिसू नी ओ मगाने, माग पुता, माग तुवें, माग मेळटा मुसर माग, तूं खंडीत अजापां देखतलोय, अजापां देखतलोय, बरी भलायकी तुका मेळटली. देखून तूं रोड रुदान करून मागत जाय, दिमी मोडून मागत जाय, भवर्थान मागत जाय. सर्वेस्पर तुज्या मुखार हाजीर जातलो आनी सगळें तुजीं दुकां पुसतलो, तुका भलायकी दितलो, तुका सोडवण दितलो, तुका सोडवण दितलो. ह्या सोम्याची स्तुती करून, ह्या सोम्याचो आदार मागून भक्तीन आमी गीत गायतना सगळ्या आमच्या काळजा मनांतली मागणी, आशा, आमची विनवण्यो, आमची तेसांव, आमचे अत्रेग सोम्याच्या पांयां तळा समर्पिया. कशें प्रद्वारी स्त्रियेन समर्पिल्लें, कशें कानानगर स्त्रियेन समर्पिल्लें, कशें त्या कुर्ड्या बार्तिमेवान जावंक पुरो, आकुडलेल्या ताच्या मनशान जावंक पुरो, शतपतीन जावंक पुरो, तशेंच आमी समर्पिया आनी आमी बाचावी जोडटले, भलायकी जोडटले. हांव ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗನೇ, ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗಳೇ, ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಕಾಯುವರು, ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಕಾಯುವರು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ನಂಬಿ ನೀ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು, ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು, ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಕಾಯುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಕಾಯುವರು. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे हात उबार आणि नंतर हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उलो मारा सोम्या, पवर्त उलो मारा, पात्याने उलो मारा, विश्वासा उलो मारा, रुदान करू उलो मारा, बडो पात्याने उलो मारा. सोमी तुमची मागणी ऐकत आहे बघता. सोमी दितलो म्हणले बरोबर, दिलांस म्हणलं बरोबर, दिलांस मेळलांस म्हणले पात्याने मागा. सोमिया जेजो या भक्तिकाचे भरपूर आशीर्वाद घाल सोमिया. तुझी गुणकरची देवी सगळ्याचे शिरा शिरा वळाय. तुझ्या पवित्र कर्षणून तका धुनी तळ कर. तुझ्या नावात नका गुण कर सोमिया. तुझ्या नावात नका सुडका दे, तुझ्या नावात नका सुडवा दे, तुझ्या नावात नका बेसवानी भर. सर वाईट शक्तींतले, कोट्या शक्तींतले, देवसराच्या नडण्या तळण्यातले, माठ मंत्रांतले ताका निवार, पितीसपणातले निवार, अरे कार संकटांतले, कोरोना पिढ्यांतले, कोरोना पिढ्यांच्या आकरणातले निवार सोमिया. तुझी गुणकरची देवी सगत तांचे शिरे तांच्यावर शिरा शिऱ्याने वळाय. तुझ्या रक्ताच्या तांच्या रक्ताच्या थेंबे थेंब्याने खडाखडाने तुझे रगत बरशी सोमिया. तुझ्या रक्ताचे थेंबे तांचे थेंब्यात मिळाय. सगळं गुण कर सोमिया, आपण गुण कर सोमिया. जेजू तांका आपण आपण गुण कर. सर शक्तीच्या रसणारा सर पिढेस्ताच्या वयीचा तुझी काकुळत मागता, तुझी बक्षणे मागता, तुझी फिरमत मागता, तुझी कुमक मागता, तुझी भलायकी मागता सोमिया. आपण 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 आमकां गुण कर. Touch touch us, heal heal us Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गान Jesu, अर्गान Jesu, अगलाब Jesu, गुलाब जेसू, स्तुति Jesu, स्तुति Jesu, आराधन Jesu. आराधन. Hallelujah, hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. मगळ पावन भयणीनो, एकडे बरो आमी परत सोमया पळया. ताची दैवीक कृपा आमकां भोव गरजेची, दैवीक सकत आमकां भोव गरजेची. देखून सुम्याचें सुम्या थंय आसलो तो आत्मो आमचे थंय देवून येवन दी म्हूण मागया आमी. हे पवित्र आत्म्या देवून ये आमकां अभिशक्त कर. तुज्या कृपेच्या बेसावानी आमकां बरो पवित्र आत्म्या, तुज्या सक्तेन आमकां बरो पवित्र आत्म्या म्हूण मागया. आनी पवित्र आत्म्याची मोसत कृपा साय सोडून घेवया. देवी कृपेच्या आत्म्या आमचे देवून ये, बेगीनच देवून ये, बेगीनच तूं देवून ये, लागीं ये, लागीं ये, देवून ये म्हूण आमी मागया. एक घडी बरो दोळे धांपया, आमच्या हात आमच्या तकलेचेर दवरया आनी प्रती रितीन ताची सकत कृपा बेसांव आमी जोडून घेवया. आमच्या हात तकलेचेर दवरया, पवित्र आत्म्याची मसत मागया. देवी कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये, वेगीं ये, लागीं ये, कृपेन भरूंक ये पवित्र आत्म्या. देवी सक्तेच्या आत्म्या सक्तेन भरूंक ये. देवीक सक्तेच्या आत्म्या उजवाड उजवाडान भरूंक ये, जाणवायन भरूंक ये, जिवीत दिवंक ये पवित्र आत्म्या म्हूण मागया. दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये, दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये, वेगी लागे कृपेन भरूंक ये, वेगी लागे कृपेन भरूंक ये. दैविक सत्तेच्या आत्म्या सत्तेन भरूंक ये, दैविक सत्तेच्या आत्म्या सत्तेन भरूंक ये, वेगी लागे सत्तेन भरूंक ये, वेगी लागे सत्तेन भरूंक ये. दैविक उजवाड आत्म्या उजवाड भरूंक ये, दैविक उजवाड आत्म्या उजवाड भरूंक ये, वेगी लागे प्राकस पांगोगे, वेगी लागे प्राकस पांगोगे. जीवित दिवच्या आत्म्या जीवित भरूंक ये, जीवित दिवच्या आत्म्या जीवित भरूंक ये, वेगी लागे जीवित दिवं ये, वेगी लागे जीवित दिवं ये. Hallelujah, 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 hallelujah. हात उबारा, निरंतर हात उबारा, सोम्याची स्तुती करा. पेंतेकोस्त दिसा सगळ्या शिसांनी हात उबारो आनी सोम्याची स्तुती केली. त्या समापान आमी सोम्याची स्तुती करया. पवित्र आत्मा आमचे देवता आमकां अभिषेक बघता. देवाने पवित्र आत्म्या आमचेर फंकय तुजो प्रकाश, आमचेर फंकय तुजो उजवाड. तशें पवित्र आत्म्याचे सत्यान दिसांक भरलेल्या पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने आमकां अभिषेक कर. तुजी गुण करची संगत लाभय, आशीर्वाद लाभय. तुझ्या फळांनी आमकां भर, तुझ्या देण्याने आमकां नेटाय, कृपा दी, तुझी संगत दी, जाणवाय दी पवित्र आत्म्या. Hallelujah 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 hallelujah. जेजू सोम्या आमच्या देवा तुका जावं आराधना, तुका जावं स्तुती. जेजू सोम्या आमच्या वैजा तुका जावं आराधना, तुका जावं वंदन. गुण कर जेजू सुडका लाभ, सोडवण दी आमकां बाचावी लाभ. गुण कर जेजू पवित्र आत्म्या पाराक्लीता देवोन ये आमचे सक्तेन बर कृपेन नेटय फळांनी आमकां बर देण्यांनी नेट सक्तेवंत कर. हालेलुया आमेन हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सुमिया जेजू, उगडाप तुका सुमिया जेजू, आराधना तुका सुमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जोरान ताळयो पडोवन सुमिया दिन वसुया. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah hallelujah. मुगळ बाबडीनो दिमी गेल्या सुमिया सो आशीर्वाद घेवंक तयार जावया. ये देवोडा सक्रामेंत साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदारया. सोलबोन वेच अस्कत विश्व भावार्थाचे बोळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पूत उल्हासानी स्तुती जा. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थाळ्या करसीता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावळता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंताक तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणे सबळ सदां समचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून then आमकां फावो कर. अशें आमच्या दिसपडत्या जिवितांत रूस नासलेल्या मनशाच्या जिवितांत रूस दिवचें मीठ सावंक, अंधकारांत समकतेल्या लोकांक प्रकाश दिवच्याक प्रकाश दिवचो उजवाड सावंक आमकां तूं फावो कर. तुजें लागचें मीठ, तुजें लागचें मिठाची ती करसाण, तुजे लागचो तो उजवाड निरंतर आमी घेवंक आनी तो मनशां मुखार पुरजळीत करूंक जाय अशी कृपे दिनी आमकां फावो कर. जो जियेत आनी रासवळ चलयताय ससनाच्या ससना. मोगल भाव भयणीनो भोवभक्तीपणांत मिसांत वांटेली जाल्ल्या तुमकां हांव अभिनंदन पडयतां. नव्यानांत वांटेली जावन तशेंच सक्रमेंताच्या आराधनांत भाग घेवन देवाची कृपा सकत बेसांव जोडलेल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयतां. देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां समाधान संतोश भलायकी तुमचे निरंतर मागता. देव बरें करूं म्हणटा. भाव मॅक्सी भाव परब्याचें संगीत करून आमकां तुवें मागोवंक आदार दिलाय, तुजो उपकार बवडटा. वासो बसून सगळे मिसाची देव स्तुती बऱ्यान मांडून हाडटा. भाव जॉयसन तसो उपकार बवडटा. हे मिसाचें चित्रीकरण करून मध्य मुखांत्र हे नव्यान पळयसी म्हणल्यार ह्या आकांताच्या काळार वर्ती सेवा दिता दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल तसो प्रबंधक मनेस्त विनोद फेर्नांडीस, अविनाश फेर्नांडीस आनी सगळे कुटुंबादारांचो मनपूर्वक उपकार बवडटा. देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागता. मगळ भाव भयणीनो तुमी आमकां निरंतर आदार दिवन आसात. जायते जाणांक हें जावचें मीस नव्यान आराधन तुमी एकामेका वांटून पळोवन सांजुदाची मजत मागोवंक तुमी कुमो करून आसात. तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पडयतां. देव बरें करूं म्हणटा. जायते तुमी आमकां आदार कुमोक करून आसात, तुमकां अभिनंदन पडयतना देव बरें करूं म्हणटाना निरंतर असलो सहकार पाठिंबो तुमचे तावन आमी आशेता. ह्या कांताच्या काळार पूण तळ बंद आसा देखून तुमी दिल्ल्या मोगर त्या मोगांत आमकां हांगासर सेवा दिवंक व्हरतो आदार जातलो. मात्र न्ही तुमी दिल्ल्या त्या मोगाच्या कुमके वरवीं खंडीत हांगासी प्रगती करूंक पूण तळाची प्रगती करूंक आमकां साध्य जातलें. तुमच्या मोगाची कितेंय फुलणी पाकळी आसा तर हांगासर आसलेले अकावंटार तुमी दांडुया. खंडीत आमी तुमचे खातीर मागता आनी खंडीत तुमचो उडास करता. आमी निरंतर तुमचे खातीर मागता, तुमी आमचे खातीर मागा विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. निमाणें गीत गावया आनी खंडीत सोमयाक ह्या वखता भक्तीन वंदिया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाखातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाखातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. मोगाळ पुता सोमे अवकार मोरया आशीर्वाद देवा. भगीन क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.